पिर्जेन जावन रावल्यांत मिसेस तेरेसा वाज तशेंच मेल्विन आनी जुलियट रॉड्रिगस आनी कुटाम तशेंच मुर्दोम जावन रावल्यांत मारियम बावडेचें ओसिडियस कुटाम मिस्टर एंटोनी मिनेजस आनी कुटाम जॉन आनी मेबल डिक्रूज आनी कुटाम मिसेस फेल्सी पायस आनी कुटाम एडमंड आनी लिनेट डिसोसा आनी कुटाम मिथुन एंड जीन डिसोसा आनी कुटाम मिसेस बेनिटा पिंटो आनी कुटाम मिस्टर मैथ्यू डिसोसा आनी कुटाम मिस्टर माइकल डिसोसा आनी कुटाम मिसेस रिटा रॉड्रिगस आनी कुटाम मिस्टर रोनाल्ड डिसोसा आनी कुटाम डॉक्टर लेनॉन डिसोसा लैंसी आनी जेसिंता मस्करनेस आनी कुटाम मिसेस टीना सेरावो आनी कुटाम मिसेस लूसी रॉड्रिगस आनी कुटाम मिसेस जेन सिक्वेरा आनी कुटाम मिस्टर डॉल्फी पिंटो मिसेस प्रीति पिंटो आनी कुटाम मिसेस प्रिया पिंटो आनी कुटाम मिसेस लिली पिंटो आनी कुटाम मिस्टर विक्टर डिसोजा आनी कुटाम मिस्टर पैट्रिक डिसोजा आनी कुटाम जोएल आनी अविवा कॉर्नेलियो तशेंच प्रियांका आनी बियांका डिसोजा Belikan betul Bapa mendiran sembilan Pertimbangan katya kasar Spiritan May matuji sada sentosan kaitan Sentosan ulasan Dinwashi kasar Belikan betul Bapa mendiran sembilan May matuji sada sentosan kaitan Putar tuji ay kashaitan Jiniente baca kurpamata Jivita jahurya katrika Sasning jividi manparata Sentosan ulasan Dinwashi kasar Belikan betul Bapa mendiran sembilan Bukti menangkannya karsan Kutmas berikan May matuji sada sentosan kaitan बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या भोवमोगाच्या भावान आनी भयणीनो भाग्यवंत मारिया बोवाडी तिचे फेस्त दबाज्यान आचरण करूंक आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या ती आमच्या बसत विनाती करून दी प्रत्येक तरान हांगासर वस्ती करच्या भितरल्या आमच्या धर्म भयणींक ती प्रत्येक तरान आदार दिवं दी ती एक भितरली माद्र जावन आसली आनी तशें जाल्यार आमच्या ह्या धर्म भयणींक तिची मजत प्रत्येक तरान लाबोवन दी म्हणून आमी आज प्रत्येक तरान मागया तशेंच आमचे वयरी देवाच्या आशिर्वादां ती मागून धाडून दी आनी अशें आमी तिने आमकां दाखयल्ल्या त्या शांतीपणाच्या मार्गान चलोवंक आदार जावं दी म्हूण मागया ह्या मिसाचें बलिदान पवित्र तरान आमी भेटोवच्या खातीर आमची अस्कतकाय आमचें उणेपण आमची पातकां वळखून देवाची काकुळट आनी भोगसाणें मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पुस्तक बघे जावंक मोरये
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Gloria in excelsis Deo. Et intera pax hominibus, bone voluntatis, laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te, gratias agimus Tibi, propter magnam gloriam Tuam, Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesus
काकुळतीच्या आनी बुजोवणेच्या बापा, तुवें गलिलेयांतल्या भाग्यवंत जाग्यांत जल्मल्ल्या भाग्यवंत मारिया बोवार्डीक विंसली, सोम्याच्या जिनियेच्या गुटांचो नियाळ कर्ण आनी तांचे मरिफात आत्मीक मोग आनी दादोसकाय प्रसार करचें देणें पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें तिका फावो केलें. तिचे मजतीन आमकां सोम्याच्या कश्टा मोरणाचे गुट नियाळून सासणाच्या सुखाक पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणांत. होसेया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. देखून हांव तिका बुलयतलो आनी तिका अरण्यांत व्हरतलो आनी मोवाळायेन तिचे कडेन उलयतलो. ती तरणाटी आसली तेन्ना, इजिप्तांतली ती भायर सरली तेन्ना, जशी ती म्हाका आयकतली तशी आतां ती म्हाका आयकतली. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, तूं म्हाका म्हजो पती म्हणटलोय, तूं म्हाका म्हजो बाल म्हूण आनी केदींच म्हणची नाय. हांव तुका ससनाक म्हजी पतीन करून घेतलो. प्रामाणीकपणान आनी न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी काकुळतीन हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो. वय विश्वासीपणान हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचें उतार हें. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे अस्केदकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मूस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता.
आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुट जाणा आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जाय जंय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिलीं तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केलीं. जांकां ताणें नितीवंत केलीं तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केलीं. देवाचें उतार हें. सर्गा संसाराच्या धन्या कित्याक सर्गींच्या राजाचे दूत ल्हानांक तुवें उगडल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सामत्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुदवंतांवन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा तशें करूंक तुवें कुशी वेली. म्हज्या बापान सोर वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी कोणाक पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. ह्या म्हजे सरशी सुमेज तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वळयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जीव तुमच्या खांदार घेयात आनी म्हजें लागचें शिका. कित्याक बळ्या आनी कलत्या काळजाचो हांव आनी तुमकां सवकसाय मेळटली. कित्याक म्हजें जीव वोवंक ससार म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. कुर्सायल्ल्या जेजूची सिस्टर मेरी बोवॉडी तिचें फेस्त संभ्रमान आचरण करूंक आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. ही कोण हांगासर तिचें फेस्त आमी आचरण करचें जाल्यार हाका कितें कारण म्हणलें सवाल आमच्या मोतींत येवंकी पुरो. ही अरबी कुळयेची पलेस्तीन देश हातूंत गालिया गांव आनी ह्या गांवांत आबेलेन म्हणली हळ्ळी. ही हळ्ळी नजरेत हळ्ळेक लागूनचो आसा. आमी जाणाव नजरेत हळ्ळेंत जेजू 30 वर्सां जियेल्लो आनी ह्या आबेलीन हळ्ळेंत आमी आज मान करची
कुर्सायल्ल्या जेजूची सिस्टर मेरी बावडी 1846 जानेवारीच्या 5 तारखेर जल्मली. तिचो बापूय जॉर्ज बावडी आनी आवय मेरी चाहिने भोव दुबळ्या कुटुंबांतली. कठीण कश्ट तांकां कुटुंबांत आशिल्ले आनी ह्या कुटुंबाक पयले पटापट 12 जाण चरके भुरगे जल्मले. पूण सगळीं ल्हानपारच अंतरले आनी देखून ही कंगाल जावन एक यात्रेक पैन करतात बेतलेमाक जेजू जल्मल्ल्या ग्रोट्या कडेन वचून मागोवंक आनी थंयसर ही मागणें करतात. देवा, जर तर आमकां एक चेडूं भुरगें तूं फावो करशी जाल्यार ताका मेरी म्हणून आमी नांव दिता. देवान तांचें मागणें आयकलें आनी तांकां चेडूं भुरगें जल्मलें आनी ताका मेरी म्हणून तांणी नांव दिलें. उपरांत आनी एक चरको भुरगोय तांकां जल्मलो, ताका पावलो म्हणून तांणी नांव दिलें. हें भुरगें मोरयेन तिका ह्या भुरग्याक प्रत्येक तरान ताची सत्राय केली. जायतीं देणी सर्गेची तिचेर तिणें तिका वांटली आनी अशें तिची ताणें जतन घेतली. मोरयेन ह्या भुरग्याक ल्हानपणांतूच जतन कान गेल्ली जाल्यार ह्या भुरग्याक मस्त कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. हें भुरगें ताची आवय बापूय 3 वर्सांचें आसतना ती देवादीन जाली आनी तेच्या जाल्ल्यान हें अनाथ जालें. तिचे मुखांतर पूण देवान विशेश कामां केलीं. ही अशिकपी रिलिजियस धर्म भयण भितरल्या माद्रींत ती धर्म भयण जावन आसली जाल्यार देवान तिचे मुखांतर 2 भितरल्या माद्रींची खोवेंतां स्थापन करूंक ती कारण जाली. एक हांगासर आनी एक बेतलेमांत. भावा भयणीनो, आज जर तर आमी हांगासर तिचें फेस्त आचरण करता जाल्यार उद्देश वचचो. तिचे वरवीं हांगासर भितरल्या माद्रींचें खोवेंत स्थापन जालें. एक सांतीन ह्या आमच्या खोवेंताची फावंडर आमकां न्ही जावन व्हरतो संतोश आनी अभिमान प्रत्येक तरेन आमच्या धर्म भयणीक सिस्टरांक. कित्याक तांचें खोवेंत हांगासर जालां जाल्यार हें एका सांतीने मुखांतर जालां. एका सांतीनेन हें खोवेंत हांगा स्थापन केल्लें म्हणून. आनी तशेंच बेतलेमांत तिचे मुखांतर आनी एक खोवेंत स्थापन जाल्लें पळय. देवाची मांडावळ. देवान ह्या साद्या नेणारी अशिकपी रिलिजियस कार्मेल गोंयताच्या रिलिजियस भयणीक देवान विंचलें आनी तिचे मुखांतर वर्ती कामां ताणें केलीं. भावनो भयणीनो, ही कुर्सायल्ल्या जेजूची मरी बेतलेमांत ती पावली आनी थंयसरच परत्या सांतीपणान 33 वर्सां प्रायर ती अंतरली. आनी तिका आतांच्या पापसाहेबान पापा फ्रांसिसान 2015 इसवेंत सांतीन म्हूण पासारलें. अशें ती आज आमी मान करची. सांतीन कुर्सायल्ल्या जेजूची सिस्टर मेरी बोवाडी. भावानो भयणीनो, तिचे विशांत उलोवचें जाल्यार जायतें आसा, पूण हांव तिचे विशांत उलोवंक वचना. जायते
ते कश्ट तिच्या जिणेंत ल्हान तावनूच तिका सोसूंक मेळ्ळे. हांवें म्हळें 3 वर्सांच्या प्रायर चावय बापूय दोगांय सरलीं. तिच्या बापल्यान तिची जतन काण गेली म्हळ्यार मोगान बरें करून तिका पळयलें. पूण 13 वर्सां जावन जाताना सैरीक केली काजार करूंक म्हणून. भांगार जायतें भांगार खाण गेलें आनी काजाराक 8 दीस आसतना मेरी बावडी घट्ट म्हणाली हांव काजार जायना. हांवें रावूंक मौन केलां, दळ मौन केलां, हांव काजार जायना म्हणलेंच आनी तिणें आपणाचे सोबीत केंस कातरले आनी तें भांगार तिका दिल्लें आसा त्या केंसान गुट लावन तिणें तें दवरलें. बापल्याक कठीण राग येयलो. इतल्या मोगान पळयल्लें तिका आतां कश्टूंक सुरू केलें. कामागारा मदें तिका धाडलें एक कामाची चली जावन आनी थंयसर ती मस्तू कश्टाली. ती आफ्रिकाळी भुरगीं ती कामाची तांच्या मदें काम करूंक आशिल्लें. कितें जाल्यार जायती इजा ती हाका दिताली. कितेंय चड उणें जालें जाल्यार दूर हाचेर घालताली आनी अशें हाका मस्तू शिक्षा मेळटाली. अशें ल्हान तावनूच तिका मस्तू कश्ट मेळ्ळे. पूण हे सगळे कश्ट तिच्या जिणेंत तिणें जेजूच्या मोगा खातीर देवाची कुशी ही म्हणलें तिणें स्विकार केलें. आमकां वर्तें लिसांव कश्ट आमकां येतात. कश्टांत अनवरांत आमी सांबाळटा पूण देवाची मांडावळ आमी पळोवंक विसरता न्ही. आनी मेरी बावडी तिका मेळिल्ल्या सर्व कश्टां मदें देवाची खुशी देवाचो हात तिणें देखलो आनी देवान हें म्हाका सोसूंक दिलां. जेजूच्या कश्टांक हांवें तें भेटय जाय म्हणलें स्वस्थ तिच्या मोतींत आशिल्लें. ही मेरी बावडी तिका देवान तिची परिक्षा मस्त तरान तेणें केली. पूण विशेश तरान देवान तिका देणी दिल्ली. तिका एक्स्टसी आमी म्हणटा म्हळ्यार विशेश आनंद भोगचे तो एक गूण. सुमार 4 वरां भर ती एक्स्टसींत ह्या विशेष आनंदांत ती आसताली आनी ह्या वेळार सर्गींचे विशेष गूण समजून तिका मेळटाली. देवा कडेन ती उलयताली. जेजू तिका लागीं सरतालो. सर्गींचे गूट तिका कळयतालो. अशें तिची जिणी ह्या विशेष देण्यांनी भरल्ली. आनी आनीक देवान तिका दिल्ले गूण कितें म्हळ्यार तिका जेजूचे गाय तिच्या कुडीर तेणें भोगुल्ले आनी ते गाय थोडे फावटी उक्ते जाल्ल्या वेळार कठीण दूख रगात वाळटालें, रगात येतालें आनी ह्या कश्टांत ती संपूर्ण आशिल्ली. हांवें म्हळें मस्तू कश्ट तिच्या जिणे ते तिणें सोंसुल्ले. तिची जिणी एकसुरपणाची, कश्टांची, सेवेची, दुर्बळकायाची, येरांतावन निंदा, येरांतावन इजा भोगल्ली आनी मात्र न्हय हरये कडेन तिका सोलवणींच म्हणल्या बरी आशिल्ली जाल्यार ती जें सर्व ती कुशेन सोंसता. ती 13 वर्सांची प्रायर तिका सैरीक केल्ली म्हळें तिणें स्वस्थ बापल्याक सांगलें आनी ह्या विशयांत आपणाच्या भावाक पावलूक हे कागात तिणें बरयलें. बावलूक मावळ्यान पळोवंक व्हेल्लें आनी हें कागात तांच्या शेजाऱ्या एका मुस्लिमाच्या घरा तें दिवन तांचे मुखांतर तें कागात पावयचें म्हणून ती गेल्ल्या वेळार मुस्लीम तो मनीस मेरी बावडी कडेन म्हणटा तूं रोमन कॅथोलीक सगळीं मेल्ले यमकोंडाक वतात कोणूच बचाव जायनात देखून तूं तुजे समोरचो सांडून
मुस्लिम जा आमच्या समोर ते गिये मेरी भावडी सगळीच गडबडली रागारी पेटली म्हणाली बिलकुल ना हांव म्हज्या जल्मातावन रोमन काथोलीक धर्मांत हांव जल्माला ल्हान व्हड जाल्या बिलकुल हांव म्हजी समोर्त सांडची ना अशें म्हणल्याक तो मुस्लीम कठीण रागार जालो का मारले आनी तिचो गळो कातरलो गळो कातरन ती मेली देखून तिका एका वस्तुरान कुटलावन पयस कडेन ताणें तेचे मोर्न तें उडयलें अवकार मोरी येवन तिका बचाव करता एका धार्मीक रिलिजियसाची ड्रेस घालन तिका ती दिश्टी पडटा तिका ती सुमार 40 दीस तेची जतन काडून तिका बरी करता आनी उपरांत ती तिका एका घरा ती व्हरून पायता आनी थंयसर काम करन तेची सुमार वर्सां थंयसर ती करचिता आनी उपरांत थंय तावन तिका एका विधवेन तिका तिचे ते आशिल्ली विशेष आशा एक धार्मीक जायचे रिलिजियस जायचे धर्म भयण जायचे म्हणून एक विधो तिका सांजुजेच्या मेळांत धर्म भयण जावन तिका दखल करूंक वापरून व्हरता थंयसर तिका स्विकार करतात पूण थंयसर चड तेम ती रावना तिका ती पोस्टलेंड जावन आसतना नवी शेट सुरू केल्ली पूण नवी शेटाकेर करूंक तिका साद जावना तिका तांणी नवी शेटींत भरती करूंक ना देखून ती थंय सोन वेता आसतना माद वेरोनिका तिका मेळटा आनी एकली व्हरती ती दोगांय फ्रांसाच्या पो म्हणल्या एका कॉवेंताक ती भितरल्या माद्रीचो कॉवेंत तो हांव गेला तो कॉवेंत पळयला एका तेंपार म्हाका म्हळें 450 धर्म भयणी भितरल्यो माद्री थंयसर वस्ती करताल्यो म्हणून आनी त्या मेळांत भितरली माद्र जावन एका आनी मादा वेरोनिका ती गेली थंयसर तांकां ते जागो मेळ्ळो आनी थंयसर ती जियेली आनी थंय तावन ती दोगां हेर धर्म भयणी सांगाता आमच्या कोडयाळाक आयली आनी कोडयाळांत तुमी जाणात ती संत आन्स कॉवेंतांत रुजाय थंयसर ती जियेली एका वांट्यांत भितरल्यो माद्री थंयसर 6 जाणां भितरल्यो माद्री आयल्यो तांच्या पैकी एकली मेरी बोवडी आनी एका कुशीन अपोस्टॉलीक कार्मेल ती सिस्टरां थंयसर ती जियोन आसली आनी थंयसर ती जियोन आसतना थंय तावन हांगासर हो कॉवेंत बांदूंक स्थापन करूंक एका ग्रेस्त मनशाक बेल्जियमाच्या तिणें कॉन्टॅक्ट करून तिच्या मुखांतर हांगासर हो कॉवेंत जालो आनी हांगासर भितरल्यो माद्री येवन तांची वस्ती करूंक लागली आनी हांगा तर पाटीन ती परतून पो कॉवेंताक फ्रांसाच्या पो ते कॉवेंताक ती गेली आनी थंय तावन ती बेतलेमाक पावली आनी बेतलेमांत आनीक भितरल्या माद्रींचो कार्मेल कॉवेंत तिणें स्थापन केलो आनी थंयसर ती भाग्यवंत शांतीपणाच्या त्या जिणेंत जियोवन 30 वर्सां प्रायर ती देवादीन जाली आनी हांवें म्हळें आमच्या पाप साहेबान पापा फ्रांसिसान 2015व्या वर्सा तिका शांतीपणाचो कुरव तिका दिलो आनी देखून आतां आमी तिका सांत मारिया बोवाडी म्हणून मान करता बाबानो भयणीनो जायत्यो संगती तिजे तावन आमी समजोव्यो शिकयत पयले सुवातेर तिची सगळी जिणी कश्टां अनवरां मदें दुखांत मदें तिणें ती करचेतना तिचो भावार्थ आनी देवाचो मोग अखंड तिणें सांबाळ्ळो आमकां एक देख
आमी कितें करता कस जनवरां येयल्या वेळार आमचो भावार्थ तो परिक्षेक पडटा पूण भांगार तें नितळ जावंक उज्यांत घालून नितळ जाल्ल्या बरी आमच्यो क्रिस्तांव जिणी देव तोडपी आमच्या मोगान कस धाडल्यार आमी तें मानून घेवंक देवाचो हात पळोवंक आमी शिकाजे मरी बावडी आमकां प्रत्येक तर आमच्या कश्टान वरांत आमी तशें जिवंक आमकां वाट दाखयता खुर्सायिल्ल्या जेजूचेच ती मोगाची म्हळें देखून तिणें खुर्सायिल्ल्या जेजूची मेरी बावडी म्हूण तिणें नांव घेतिल्लें आनी जेजूच्या कश्टान तिका वांटेली जेजून केलें ताच्या 5 गाय तिच्या कुडीर ताणें दिले आनी तवळ ते गाय उक्ते जाताले आनी उक्ते जातना रगात येताले पूण ही दुबावताली तो डबडी आनी म्हणटाली भोवशें म्हाका कोडाची पिडा लागल्या गी आनी ते गाय रगात वळटना मदर वेरोनिका ते रगात पुसतना म्हणटाली सत्राय हे रगात ताचे तोंड तुका कांय पिडा येत अशें सत्राय सांगताली ह्या रितीन तिका मस्त कश्ट सोसूंक मेळ्ळे जाल्यार तिचो भावार्थ आनी मोग देवा तें अखंड तिणें सांबाळ्ळो आमकां एक देख जावन आसा दुसरें तिची सेवा ल्हानपणांतूच कामाक रावल्ले ते पूण थंयसर ल्हान सेवा ती उर्बेन करताली वर त्या कलतेपणान ती जिणी ती जियेली आनी कॉन्वेंतांत खुजनांत सेवा करूंक पिडेस्त आसल्यार पिडेस्तांची सेवा करूंक असली कामां करूंक तिका धाडलें मुखार सेवेचो मनोभाव आनी ह्या सेवे मुखांतर जेजू काल जाल्लो बापाक ते आपुणी कलतेपणान विधेयपणान हें सर्व करूंक तिका धाडले तयार कलतेपणाचो शगूण विधेयपणाचो शगूण आनी देवाच्या मोगा खातीर हें सगळें सोंसून वचचें तें तिचे तावन आमी शिकाजें तें मात्र न्ही ती तिच्या जिणयेंत अशें एक्स्टसी ती भोगता आसतना तिचेर विशेश तरान अभिमान दाखोवच्या तें नजो म्हळ्यार नमुनेर ती भोव चिल्लर संगतींत ती वांटेली जावन आपणा कसलोच मान आपणा कसलोच तराच्यो येरातावन विशेष तराचे जागो आपणाक मेळ्ळा न्हय म्हळ्यार नमुनेर आपूण ती खालतेपणान विधेयपणान ती जियेताली असले शांतीन आमकां ह्या कॉन्वेंताक फावंडर जावन मेळिल्ली देवाक आमी अर्गां दिवया देवाची आमी स्तुती करया आनी मेरी बावडी आमचेच म्हणल्यार नमुनेर आमी तिका मानून घेवंक जाय प्रत्येक तरेन आमच्या भयणी कित्याक ती फावंडर पयली धर्म भयण हांगासर ह्या कॉन्वेंतांत आनी देखून तिचे तावन उपरांत आयली हेर सिस्टरां आनी अशें ती फावंडर जाल्ल्यान प्रत्येक तरान तिचो प्रत्येक मागण्याचो आदार कुमोक ह्या आमच्या धर्म भयणीक मेळटलो म्हळ्यार दुबाव ना तिचे कडेन आमी प्रत्येक तरेन विनंती करया आमच्या सिस्टरांक ती प्रत्येक तरेन आदार दिवन दी आनी आमकांय देवाचो मोग खालतेपण कश्टांत देवाक उलो मारूंक आनी देवाक ती आमचो भावार्थ आमी तीर सांबाळूंक आमकां ती आदार दिवन दी आमचे पुतो विनंती करून दी म्हूण मागया आमेन देवाची भुरगीं आमी एक कुटुंब तशें हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या वचून उबे रावा आमची मागणी देवाक आमच्या बापाक आमी भेटोवया आनी देवाचो आदार आमकां सदांच मेळोवन दी आमच्यो गरजो तो सुदारून दी म्हणून आमच्यो मागणी आमी भेटोवया आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे ऐक बापा पवित्र सभेचो वडील पापा फ्रांसिसाक तुज्या मोगान सांबाळ
आणि सर बिस्प याजक आणि धर्मिकांक शांती समाधान तुझे कृपेचो निरंतर आधार आणि बरी भलायकी लाभय. तशेंच याजकी आणि धर्मीक जिणेक देव आपोवणी फुलोवन दीत म्हूण मागता हांव. बापा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या देशाक सर अपायांतले तूं सांबाळ. तशेंच राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान आनी अभिवृद्धीच्या मेटांनी राष्ट्र चलोवन व्हरूंक तांकां कृपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा बापा आमचे मागणे आयक. बापा प्रायवंत आनी पिडेस्त तशेंच विविध रितींनी कश्ट जाल्ल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांची पिडा सोसून व्हरूंक तांकां तुजे कृपेन भर आनी तांची सेवा निस्वार्थपणान करूंक आमकां आधार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा मागता आमी प्रत्येक जावन ह्या फेस्ताक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आधार जावन रावलेल्या सर दाणी पासत तशेंच फुलां दिवन आल्तार सोबयल्ल्या सर हिताचिंतका पासत तांणी तांच्या उदार मना वरवीं क्रिस्तचो मोग दया आनी मायपास सगळ्यांनी पासरूंक तुजी ससाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा मागता आमी आयच्या पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर आयिल्ल्या अतिमानादीक दोतोर बिस्प लुईस पाऊल तशेंच सहा बेटोवणी केल्ल्या याजकांचेर तांचेर तुजी सुबाम आशिर्वादां वत आनी तांच्या बेसान कृपा आनी ससाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आयच्या फेस्त दिसा एवकरिस्ताच्या मेजा बोवरी आजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी सामेरी बोवा डिबरी देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमच्या कुटुंबांनी आनी समाजेंत बऱ्या करण्याद्वारे जियोंक आनी परगडूंक तुज्या स्पिरितान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एकेडे भर आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांत तावनूच बापाक भेटोवया. भोव मोगळा बापा ही आमची सोर मागणी उचारली आनी काळजांत तावनूच तुका भेटयल्ली ही तूं दयेन मानून घे. आमी तुका प्रत्येक तरेन आज अर्गां दिता. आमकां मरिया बावार्दी शेरोतीन जावन दिल्ल्या खातीर तिचे मरिफात हांगासर ही भितरल्या माद्रेचो कोवें स्थापन जालो. तिची मजत सदांच ह्या कोवें ताच्या धर्म भयणीचेर सदांच मेळोवन दी आनी आमी समेस्त आमकां आमच्या अभ्यासा प्रमाणे तुवें आमकां दिल्ली सर आपोवण्याक पाळो दिवन जियोंक आनी अशें आमच्या कश्टा मदें तुका उलो मारूंक बाबार्थान भरोशान आनी मोगान तुजी आनी पेल्याची सेवा कर जियोवचें तें बरें मोन आमचें तें रस म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. श्री बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर मन करता बेसा तुझे माता.
कष्टांचो जेजूच्या पवित्र रक्तान बदलून देवीचे ताजे जीवन विदेशशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तुका मन परता बेसा तुझे मागता म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या रक्तान बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या आणि आपल्या पैसा जवळ सवेस्पर मानून घे. बापा भक्तिवंत मरिया बोवडीच्या उडासाक आमी तुका भेटोवचें आराधन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमी तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगान वाडोवंक आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणान तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं
पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेन तितावनच संपते पर्यंत तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बोक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Babartaso gut bergetuya. Sumia Jesu tuji maran ami samaranda tuji para jivan बापा आमचे सर्वणे पसो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्तीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भगवंत आमकां मरयेच्या सांज जायती सोपोती तुज्या भगवंत धर्म दोता आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनीक पिटर पौल आमच्या गोळी बापाच्या आनीक लुवी सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळी आनी मनेरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या पुरजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे कन्वळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय
आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांक मय पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगोवन ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितान सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे बागेने आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतरांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयला आमी सुभागी. म्हाका पवना मुझे कई सदरात मुझे कई देवी कृपे करते माता तुझे कितने स्वादे प्रगति वो मुझे अपनी कदाई सदा दिलचे अत्रिक्त सोम्या sensaturka masaratan sada ostai maka tusringe vechege atanaka somya tusai
तूं दातांची वाट आनी हांव ताचो बाजू शिकतून रावून शिकय म्हाका तुझे तुझी येता ताचे थंय तुझी येता शुभम फळ सदां दिसता अद्वैत सौम्य सेजा तुझा मासारता सदां वसाय म्हाका तुझे प्रार्थूया. काकुळतीच्या बापा भक्तिवंत मर्या बोवाडीचो उडास काडून हे बलिदान तुका भेटयलें आनी तुवें आमकां दिल्लो सर्गींचो उंडो आमी घेतलो. हाचे वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसाणें मेळोवन सदां कुडी आत्म्याची भलायकी आमी जोडीशी कर. ह्या जिविता उपरांत आमकां सर्गींच्या महिमेक व्हरून पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. मरिया बोवाडी ह्या नाभाचेक परबे दिसा तुमच्या सुमेसांच्या नांवान आनी हांगासर हजर आशिल्ल्या कार्मेलीत पाद्रापाच्या आनी हेर आमच्या पाद्रापाच्या नांवान हांगासर आशिल्ल्या धर्म भयणींक फेस्ताचे उल्हास शुभाशय व्हडा मोगान पाठयता आनी मरिया बोवाडीची बेसांवां आदार कुमोक सदांच तांकां मेळोवन दी म्हूण मागता. हें व्हडलें फेस्त तांकां हें फावंडेशन तांच्या कोविंताचें तिच्या मुखांतर जाल्लें जाल्ल्यान प्रत्येक तरान तांकां तिचे तें संबंद आसा आनी हो संबंद मोगाचो सदांच तो जिवो उरोवन दी, बेसांवांनी तो बदलोवन दी आनी तिच्या मजतीन हांकां देवापणी मेळोवन दीत म्हणून आमचें मागणें. परत फेस्ताची शुभाशय तांकां आनी तुमकां मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या मिसाक हजर जाल्ल्यांक मरिया बोवाडी आमकां आमच्या खातीर विनंती करून दी, आमकां बेसांवां धाडून दी म्हणून आमी मागया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद्वेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यानी तो भरूं. सरण तो सलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर्व पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वर एक घडी भर बसात.
ह्या मॉनेस्ट्रीची वडील न्हू मदर मेबल तशेंच सिस्टरांच्या नांवी तुमकां सर्वांक मारिया बावर्देचे बरे फेस्त आमी मागता. आमी जाणाव ह्या आमची भयण्यो आपले जिवीत आध्यात्मीक रितीन भितरच रावून गुपीत रावून करशितात आनी असलो संभ्रमूंक तांकां खंडी जावन जायत्यांचो आदार जाय आनी जायते बरे मनीस उदार मनीस ह्या फेस्ताचो संभ्रमूंक तांकां आदार दिला. तांकां सर्वांक मादर आनी सिस्टरांच्या नांवी देव बरें करूं हांव हांगासर आसा. पयल्या सुवातेर अदीक मानादीक दोतोर लुईस पाउल डिसोजा आमचो आदलो बिस्प हांगासर ह्या सिस्टरां वयर तांकां व्हरतो मोग आनी सिस्टरांकी ह्या कॉमेंताकी तांचे वयर चड अभिमान हे मिसाचें बलिदान भेटोवन बरो संदेश दिवन हांगासर आयल्याक तांकां सिस्टरांच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर जायते याजक आसात सहपाठी कन आमचे खातीर मागल्या खातीर आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जायती धर्म भयण्यो हांगासर आसात जायत्या कॉमेंतांत आयल्यांत तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर आमचे ब्रदर्स आसात कार्मेलीत ब्रदर्स बरे कांतारा गांवक ताणें आदार दिला तांकांय देव बरें करूं. हांगासर डेकोरेशन केलां आनी ताका आदार दिला प्रवीण डिसोजा आनी कुटाम ह्या कॉमेंताचे हितसंचिंतक आनी बेनिफॅक्टर्स तांकां देव बरें करूं. तशेंच स्टँडी फोटोग्राफर हांगासर फोटो काडून विडियो काडून आमकां आदार दिला तांकांय देव बरें करूं. Aşırı